सांगटाची आमट ठीक करता. सांगटा घेतल्या ल्हान आसता ती आनी बुळबुळीत आसता. पयलोच पावस पडटा तेन्नाच मेळटा ती, पूण खूब रुचीक लागता. अशी ती उजरोवन घेवपाक जाय. मीठ लावन अर्देवर सायडीक दवरपाक जाय. एक कप सोय घेता. हे मिरसांगेक सोय कमी वापरपाक जाय. आतां तितून मिरसांग्यो घातल्या. मिरसांग्यो मातश्यो सुबेत घालपाक जाय. कोनफिऱ्योय मातश्यो सुबेत घालपाक जाय. हळदीचो पावडर, आमटाण, कांदो आनी एक चमचो मिरयां घालपाक जाय. मिरयांचो पिठोय घातल्यार जाता आनी 8 लसणीच्यो पाकळ्यो घातल्या. हे सगळें मिक्सरान घालूंक जाय. इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय. चड बारीक वांटूंक जायना. अशें तें वांटपाक जाय. हे मिरसांगेक गांवठीच मिरसांग्यो घालून वांटपाक जाय. 4 हरव्यो मिरसांग्यो घेतल्या त्यो उबे चिरूंक जाय आनी मागीर बारीक चिरून घेवपाक जाय. आतां ती सांगटा 4-5 खेपो धुवन घेता. मातशी बुळबुळीत आसता न्हू ती, हातींच्यान निसाडटा म्हणून ती बरी धुवन घेवपाक जाय. आतां ती मिरसांग एका तोपान काडटा. चडूय दाट दवरूंक जायना, चडूय पातळ दवरूंक जायना, सारकी दवरपाक जाय ती. आतां तेका खतखतो काय ना चिरून दवरलेल्यो हरव्यो मिरसांग्यो घालपाक जाय. आतां तितून धुवन घेतलेली सांगटां घालता. सांगटां घालतकूच हळू धवळून घेवपाक जाय. चवी पुरतें मीठ, पांच स सोलां घालता. धापून दवर 7-8 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. धापून जातकूच पयलीं 5 मिनटां शिजोवन घेवंक जाय. मातशें चाळून घेवंक जाय आनी मागीर एक 2-3 मिनटां दवरपाक जाय. मागीर जाली ती सांगटा. सांगटा शिजपाक 10 मिनटां लागता. अशी ती आमट ती खूब रुचीक लागता. तुमकां दिसता ती मिरसांग्यो चड घातल्या, पूण ती सांगटा गोड आसता, ताका मातशी तिखूच वांटपाक जाय मिरसांग तिची, तेन्नाच ती रुचीक लागता. हो तर तुमकां व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.